अशें आमकां आयकूंक येता जे फूड बिजनस ऑपरेटर्स म्हणटा की खूब पावटी कलर कित्याक घालचो ते म्हणटा की आमकां लोकांच्या सायडीन डिमांड अशें म्हण सांगता ते. सो तुमच्या माध्यमान लोकांकूय सांगूंक सोदता की कलराच्यो वस्तू आमी अवॉयड करच्यो. अनहायजेनिक पद्धतीन जेवण तयार करपी आउटलेट्स तसेच फूड सेफ्टी नॉर्म्स पाळना तांचेर एफडीएची कारवाय सुरूच. पत्रादेवी बॉर्डर वाठारांत एफडीएच्या अधिकाऱ्यांनी सरप्राईज इन्स्पेक्शन केले. या वेळार एकूण 18 एस्टाब्लिशमेंट्स तांणी तपासली. तातूंत रेस्टॉरंट्स, वाईन शॉप्स आणि ड्रायफ्रुट्सांच्या दुकानांचो समावेश आशिल्लो. दरम्यान एक रेस्टॉरंट आणि एक कॅश्यू शॉप बंद करपाचो एफडीएन आदेश दिला. त्याच प्रमाण सुमार 50,000 रुपयाचे फूड आयटम्स सीज केल्या. तातूंत आर्टिफिशियली कलर्ड ड्रायफ्रुट्स आणि चॉकलेटांचो समावेश आसा. त्याच प्रमाण हेर युनिट्सांक इम्प्रुवमेंट नोटिसीस जारी केल्या, जांकां 14 दिसां भितर कंप्लाय करपाची डेडलायन आसा. आयज आमच्या एफडीए टीमीन हो सर्वेलन्स ड्रायव्ह आमच्या बॉर्डरीर पत्रादेवी हांगा चालू केलो आनी पेडणे एरियान आमी आयज जे आसा ह्या जशें गोंयान भितर सरता जायते आमकां शॉप्स दिसती पडटा. ही फूल बेल्ट कवर करून आयज 18 प्रमायसीस आमी अशे विजीट केले आनी तितूंतले 5 वायन स्टोर जे बॉर्डरीच्या विसिनिटीन आसलेले ते, तशेंच 5 रेस्टॉरंटां, बरी नामनेक रेस्टॉरंटां आनी 8 हे काजू ड्राय फ्रुट्स विकता ते शॉप्स चॅक केल्ले. आनी चॅक केल्ल्या टायमार आमकां अशे खुबूच आयटम जे विदाउट लेबल्स आसलेले, जे डाउटफूल क्वॉलिटीचे आसलेले ते मेळले. ते आमी इमिडिएटली कस्टडीन घेतले इन दी इंट्रस्ट ऑफ पब्लीक हेल्थ. तशें 2 प्रमायसीस, एक प्रमायसीस आमच्या पेट्रोल पंपार आसलेलो, एक उडपी रेस्टॉरंट तो बंद केल्लो आनी तशेंच आनी एक काजूचो शॉप हो बंद केल्लो विदाउट लायसन्स. आनी पळोवंक गेल्यार म्हणजे आयचे जे सांगपाची गजाल म्हणटा ती हे जे प्रॉडक्ट्स हातूंत तुमी दिसता कलर जी क्वॉन्टिटी आसा ती खुबूच चड आसा. आनी फाटल्या एका म्हयन्यान जे आमी सॅम्पल्स काडलेले सर्वेलन्सान ते आमी तुमच्या माध्यमान सांगूंक सोदता की तितून कलर कॉन्सन्ट्रेशन मेळोन ते अनसेफ येवन तांचेर आमी आतां कोर्ट केसी बूक करतले. सो तांचो जो कलर कॉन्सन्ट्रेशन हो खूब हाय आसलेलो आनी आतां हाजेर आमी ऑलरेडी प्रोसेस चालू केला. मोतीचूर लाड्डू जावं काय आनी 1-2 प्रोडक्ट्स असले फेल जाल्या. तशेंच हेवूय प्रोडक्ट जे स्वीट आसा हे मॅन्युफॅक्चर जाल्ले आसा आमच्या नेबरींग स्टेटान, सिंधुदुर्गान मॅन्युफॅक्चर जाल्ले आसा आनी ते थिंगा विक्रेक गेल्ले आसा. तेजे सॅम्पल आमी काडल्या, ते टेस्ट जातले आनी हितून कलर कॉन्सन्ट्रेशन, कलर टायप हेवूय चॅक जातले आनी कितें हातून वयर सकयल आसा जाल्यार हाजेर फुडल्यान इन्वेस्टिगेशन जावन आमी हेजेर केसी बूक करतले. सो कलराचो जो हो मुद्दो जो आसा हो आमी सिरियसली घेतलेलो आसा आनी हे फूड कलर्स जे आसा हे स्पेरिंगली यूज करपाक जाय. जी क्वॉन्टिटी जी आसा ती मिनिमम आसूंक जाय. पूण काय कारणा खातीर मे बी लॅक ऑफ नॉलेज जावं या प्रोडक्टूय जर सबस्टँडर्ड आसा जाल्यार ताका आनीक बरो करपाक तितून कलर घालता अशें आमकां आयकूंक येता. जे फूड बिजनस ऑपरेटर्स म्हणटा की खूब पावटी कलर कित्याक घालचो ते म्हणटा की आमकां लोकांच्या सायडीन डिमांड अशें म्हण सांगता ते. सो तुमच्या माध्यमान लोकांकूय सांगूंक सोदता की कलराच्यो वस्तू आमी अवॉयड करच्यो. भोव करून हे जे आमचे चिकन लॉलिपॉप्स किंवा तंदुरी आसा हाजेरूय आमी कॅम्पेन चालू केल्लोच आसा. सो खंय ना जाल्यार खंय कलर कमी तर तुमकां दिसलो जाल्यार तुमी समजून घेवंक जाय. आनी अशें न्हू की ते प्रोडक्ट बॅड, बट ताचो कलर क्वॉन्टिटी कमी इट्स अ गूड थिंग फॉर हेल्थ. ओके, तशेंच हे स्वीट्स हाजेरूय आमी जे आसा अवेरनस आनीक वाडयतले. हेवूय तुमी दिसता डिहायड्रेटेड फ्रुट्स, हे किवी, ओके, इतलो ग्रीन किवी केन्ना आसना. सो ह्या किवीनी एविडेंटली असो दिसता की हातून कलर घातलेलो आसा. सो हेवूय आमी फाटीं टेस्ट केल्ले प्रोडक्ट्स हे, तशेंच सिमिलर प्रोडक्ट्स आमी काडले, विड्रॉ केल्ले आसा आनी हाजेर फुडल्यान इन्वेस्टिगेशन जातले. तशेंच दुसरे हे चॉकलेट एनलॉग्स हेवूय परते जे थोड्या शॉपांनी आसलेले तेवूय आमी विड्रॉ केल्या. सो हो आयचो जो आमचो विजीट पेडण्या एरियान जाल्लो आसा हाजी एक समरी. तुम्ही आता सांगलं की 6 रेस्टॉरंट एक्झॅक्ट बार्देशातली का ना पेडण्याचीच. आयज बार्देज एरियान काय हे करूंक ना आमी. फक्त एक तो बंद जो केला तो कोळवाले पेट्रोल पंप आसलो तो एकूच बार्देजान, बाकीचे सगळे रायट फ्रॉम द बॉर्डर आमी स्टार्ट केल्ले. बॉर्डरीसान येवन हे सगळे प्रॉमायसीस केल्ले आसा. सो अप्रॉक्सिमेटली एक अरावंड 70% कवरेज जाल्ली आसा. 30% अजुनूय ते एरियाचे प्रॉमायसीस उरल्या ते आमी नेक्स्ट टायम हे करतले. एक महत्वाचो प्रश्न म्हटल्यार सध्या तुम्ही अख्ख्या गोंयान सगळे कडेन वयता, रेट तुमचे चालू आसा, बरें काम करता. सध्या एक्टीव आसा ती एफडीए म्हणटा, सगळे लोकूय म्हणटा, लोकूय तुमकां एप्रिशिएट करतात.
पूण हितूनसून खंय तरी जेन्ना तुमी वयता तुमकां स्टाफ खंय तरी कमी आसा आनीक ऑफिसर जाय अथवा एफडी आनीक कोणतरी अधिकारी वर्ग जाय अशें कितें कितें म्हणपाचें स्टाफ अशें कमी ना आमचे फाटीच 1-2-3 फावटी इंटेक जावन स्टाफ खूब जाण आसा पूण आमचें काम जें आसता तें डिवायडेड आसता कांय टिमी ज्यो आसा त्यो फिल्डारूच काम करता एक सर्वेलन्स करता बाकीचे जे स्टाफ आसा कित्याक आतां कितें आसता हे तर सॅम्पल काडले जाल्यार एका एक बॅक एंड कामूय खूब आसता एका खूब पेपर वर्क आसता एका कोर्ट केस एक फायल करतलो जाल्यार खूब चार्ज शीट्स जो दुसरो आमचो स्टाफ आसा तो ह्या कामांनी लागलेलो आसा आनीक अशें म्हणलें जाल्यार कोणी तर स्टाफ वाडयलो जाल्यार केन्ना तशें आमकां कमीशें दिसचें ना जितले आनीक हात आसा ते बरे आसा बट एक बेस्ट कितें जातलें की एक कंज्युमरानूच तर अवेरनस केलो जाल्यार तेच एक एफडीएचो एक सपोर्ट जावंक शकता सो अशें कंज्युमर अवेर जालो कंज्युमर एक्टीव जालो आनी जशें हांवें म्हायती दिला हे कलराचे वयर हे तर लोकांनीच तर आमकां सपोर्ट केलो आनी पॉझिटिवली घेतले जाल्यार खूब चेंजीस जातले आनीक अशें सांगूंक सोदता की आमी अशेंय दिसता की जायते लोक मालिफायड इंट्रस्टान कंप्लेन्स दिता हे अवॉयड जावपाक जाय काय तांकां दुसरे इश्यूज आसता कोणाची कितें एनिमिटी आसता आनी तांकां दिसता की ह्या दिसांनी एफडीए एक्टीव आसा चल आमी एफडीए यूज करया सो होवूय आमचो अपील आसा की लोकांनी ह्यो असल्यो मॉलिफायड ज्यो आसा त्यो कंप्लेनी करच्यो न्हू ज्यो सारक्यो आसा फूड सेफ्टीच्यो ज्यो इश्यूज आसात त्या आमच्या नॉलेजीन हाडच्या आनी आमी डेफिनेटली ताबडतोब तेंचेर एक्ट करतले हे मात आमची एक सगळ्यांक एक एश्योरन्स आसा एकूण तुमी पळय जी सद्या तपासणी करता हितूनसून पयलीं कशें आसलें पयलीं लीस बोदड आसले सगळे जाण आतां खंय तरी एक भंय आसा साफसफाई करतात जेंचेर तुमी तपासणी केली तेंची साफसफाई निदान 100% ना तरी एक 70% जाता हितूनसून बाकीचे कडेन आतां तुमी बाकीचे कडेन वयतात तितूनसून तुमकां कितें कळून चुकलां आतां अशें एक जाला की हे आमचे जे ड्रायव्ह चालूच उरोवन एक बरो अवेरनस जाला आनी हितून तुमचोय खूब योगदान आसा अशें ना की तुमी हे मॅसेज कॅरी केल्या म्हणून हे खूब जाग्यार हो न्यूज पावल्लो आसा आनी जायते लोक आतां एंटिसिपेट करता की केन्ना केन्ना आपल्याचो एफडीए येवन चॅक करतलो म्हणून अशें आमकां पेडण्या 1-2 जाग्यार दिसूनय गेल्ले आसा ताका लागून पयलीं आमी दोनूच प्रमासीस बंद केल्या बाकीचे हांकां इम्प्रुवमेंट नोटीस दिल्ले आसा कित्याक खंय ना जाल्यार खंय तेवूय आपले सुओ मोटो जे एक्शन आसा ते घेता पूण ही मॅसेज आजुनूय 100% पावोंक ना कित्याक थोडे अशे एरियाज आसा दे आर स्टील अनअवेर आनी ह्या कारणा खातीर हे आमी काम अशें चालूच दवरतले आनी म्हाका दिसता की ह्याच पेसान जर आमी गेले जाल्यार इन द नेक्स्ट 4 to 5 months हेजो एक बरो इम्पॅक्ट जातलो सो हे एक गॅरंटीड हे आसा तशेंच सांगूंक सोदता की 7th जो जून आसा इज अ वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे सो आमी जायते दीस सेलिब्रेट करता सो हेवूय लोकांनी एक मनान धरचें की वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे आसता आनी ह्या निमतान आमी एक दर एकल्यान एक आपली स्वताची काळजी घेवपाची फूड सेफ्टी आनी न्यूट्रिशन हे 2 इम्पॉर्टंट वस्तू फूड सेफ आसले इतलेच बरें न्हू पूण न्यूट्रिशनूय इम्पॉर्टंट रायट जेवप रायट क्वॉन्टिटीन खावप सो हाज्या वयरूय आमी प्रोग्राम्स करता हाज्या वयरूय आमी म्हायती करता सो हेवूय आमी अवेरनस जे आसा हेवूय आमचें आतां नेक्स्ट जे आमचो विंग आसा अवेरनसाचो होय आमी चालू करतले एकूण परिस्थिती पळयली जाल्यार खंय तरी जेन्ना आतां कारवाई करता तेन्ना तुमी राजकीय दडपण आसता खंय तरी म्हणजे कारवाई केल्या नंतर अथवा कारवाई करतना अजून पासून अशें आमी केन्नाच एक्सपिरियन्स करूंक ना आनी म्हाका दिसता जेन्ना आमी हेल्थाचें उलयता सगळ्यांक खबर आसा की हेजो इम्पॉर्टन्स कितें तो हे जे आमी काम करता ते इट डायरेक्टली इम्पॅक्ट्स द हेल्थ आनी अल्टिमेटली हेल्थ इज वेल्थ सो म्हाका दिसता हे सगळ्यांनी खंय ना खंय अंडरस्टँड जाल्ले आसा आनी हेका लागून आमी ज्या जाग्यार जाल्यार नॉट ओन्ली एनी अदर ऑथॉरिटीज ऑल्सो आमी जेणे कोणाक अपील केला लोकल बॉडीक अपील केला वो आनी कोणाक हेल्थाक अपील केला हो पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हो वेस्ट मॅनेज सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट दिला सो ह्या कारणा खातीर आमी हो जो पेस जो दवरला तितून कंटिन्यू करूंक शकल्या कित्याक खंय ना खंय सगळ्यांक कळोन आयला की हे जे आसा ते आयज जर चेंज जायना जाल्यार फाल्यां केन्ना नाल्यार केन्ना हे आमकां आमच्या सेल्फाक वो हेल्थाक वायट जातलें आनी खंय ना खंय ताजे मागीर आमकां इन टर्म्स ऑफ मेडिकेशन हे खंय ना खंय आमकां त्रास जातले म्हणून सो ह्या कारणा खातीर आमकां बरो सपोर्ट मेळ्ळो सगळ्याचो थँक्यू कितले बंद केला सर आयज दोनूच बंद केले एक रेस्टॉरंट आनी एक काजूचो हे शॉप